नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं ऐश्वर्या नायर तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. लोकसभा वेंचणुकेच्या 5व्या पांवड्यात आज 6 राज्यांनी आनी 2 केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या 49 मतदारसंघांनी मतदान जाता. ओडिशा विधानसभा वेंचणुकेच्या 2ऱ्या पांवड्याचें मतदान आयज जाता. लोकसभा वेंचणुकेच्या उरिल्ल्या 2 पांवड्या खातीरची प्रचार मोहीम नेटान सुरू आसा. प्रधानमंत्री आनी भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी नरेंद्र मोदी हांणी काल झारखंड आनी अस्तंत बंगालात रॅलींनी उलोवप केलें. काँग्रेस फुडारी राहुल गांधी, सपा फुडारी अखिलेश यादव हांणी उत्तर प्रदेशात भौशीक बसका घेतल्यो. आनी खेळांत IPL क्रिकेट खेळामाळींत काल रातीं गुवाहाटीच्या बरसापारा क्रिकेट स्टेडियमात राजस्थान रॉयल्स आनी कोलकाता नायट रायडर्स हांच्या मदलो सामनो पावसा खातीर रद्द जालो. आतां खबरो विस्तारान. प्रधानमंत्री आनी भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी नरेंद्र मोदी आयज सकाळीं ओडिशाच्या पुरीत पावले. आपल्या अधिकारा क्षेत्रांत येवपी पुरी लोकसभा मतदारसंघ आनी विधानसभा मतदारसंघांतल्या पक्ष उमेदवारांक मेगा रोड शो घडोवन हाडटले. पुरीच्या ग्रँड ट्रँक रस्त्यार जावपी रोड शोक वच्चे पयलीं ते पूज्य श्री जगन्नाथ देवळाक भेट दितले. प्रधानमंत्री आयज ढेंकनाल लोकसभा मतदारसंघा खाला आंगूल आनी कटक लोकसभा मतदारसंघा खाला कटक हांगा 2 वेंचणूक बसकांनी उलोवप करतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी काल भुवनेश्वरांतल्या पक्षाच्या मुखेल कार्यालयांत राज्य भाजपा फुडाऱ्यांची उंचेल्या पांवड्यावेली बसका तांच्यांनी घेतली आनी वेंचणुकेची रणनीती आनी तयारी हांचेर चर्चा केली. ह्या सगळ्या मतदारसंघांनी सार्वत्रिक वेंचणुकेच्या 6व्या टप्प्यात मतदान सुरू आसा. तशेंच ओडिशाचे मुखेलमंत्री आनी BJD मुखेल नवीन पटनायक भुवनेश्वरात रोड शो करून पक्षाच्या उमेदवारांची प्रचार करतले. प्रधानमंत्री आनी भारतीय जनता पक्षाचे वरिश्ठ फुडारी नरेंद्र मोदी आयच्यान 2 दिसांच्या बिहाराक भोंवडेर वतले. प्रधानमंत्री आयज सांजवेळा पटनायक पावतले आनी 2 वेगवेगळ्या कार्यावळींनी हाजीर रावपाचे आसात. राजधानी शारांत पावले उपरांत ते भाजपाचे सर्गेस्त वरिश्ठ फुडारी सुनील कुमार मोदी हांच्या राजेंद्र नगर निवासस्थानाक भेट दिवन श्रद्धांजली दितले. मोदी पटना हांगच्या भाजपाच्या राज्य मुख्यालयाक भेट दिवन पक्षाच्या अधिकाऱ्यां कडेन बसका घेवपाचे आसात अशें सुत्रांनी सांगलां. प्रधानमंत्री आज रातीं पटनाच्या राजभवनात रावपाचे आसात. फाल्यां उदेंत चंपारणाच्या मोतीहारी आनी सिवान संसदीय मतदारसंघांतल्या गोरिया कोठी हांगा NDच्या उमेदवारांच्या समर्थनांत हे 2 भौशीक बसकांनी उलोवप करतले. प्रधानमंत्र्याचे बिहार भोंवडेच्या नदरेन पटना, मोतीहारी आनी सिवानात सुरक्षा वाडल्या. राष्ट्रीय राजधानी दिल्लीत लोकसभेचे वेंचणुकेच्या प्रचाराक फकत 4 दीस उरल्यात तेन्ना सगळे राजकीय पक्ष मतदारांक ओडपाचो यत्न करतात. शारांतली ही मोहीम चडांत चड मतदारां मेरेन पावला. आयज भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी आनी केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह दक्षिण दिल्ली लोकसभा मतदारसंघांतल्या संगम विहारात भौशीक बसकेत उलोवप करतले. नवी दिल्लीत लोकसभा मतदारसंघांतल्या मालवीय नगर वाठारांत भाजपाचो राष्ट्रीय अध्यक्ष JP नड्डा रोड शो करतले. उदेंत दिल्ली मतदारसंघांतल्या मयूर विहारात आज पक्ष फुडारी आनी उत्तर प्रदेशाचे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भौशीक बसकेत उलोवप करतले. ईशान्य दिल्ली मतदारसंघांतले काँग्रेस उमेदवार कन्हैया कुमार आज जोहरीपूर, गोकुलपूर आनी सुभाष मलोहा हांगा भौशीक बसकांनी उलोवप करतले. वायव्य दिल्लीचे पक्षाचे उमेदवार उदित राज नागल्लोय आनी टिकरी कंगा हांगा रोड शो करतले. अस्तंत दिल्लीचो आप उमेदवार महाबल मिश्र आयज शंकर गार्डन आनी भारत विहार कॉलनीत लोकांकडेन संवाद साधतले. काल भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी आनी केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंग, उत्तराखंडाचे मुख्यमंत्री आनी भाजपा फुडारी पुष्कर सिंग धामी, मध्य प्रदेशाचे मुख्यमंत्री मोहन यादव आनी भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी शिवराज सिंग चौहान हांणी दिल्लीच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी भाजपाच्या उमेदवारां खातीर प्रचार केलो. दुसरे वटेन आप निमंत्रक आनी दिल्लीचे मुखेलमंत्री अरविंद केजरीवाल, काँग्रेसीचे वरिश्ठ फुडारी सचिन पायलट आनी दिल्ली काँग्रेसीचे मुखेली देवेंद्र यादव हांणी इंडिया
खातीर प्रचार केलो. दिल्लीच्या सगळ्या 7 जाग्यांचेर मतदान ह्या म्हयन्याच्या 25 तारखेक जातले. तुम्ही ह्यो खबरो आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. लोकसभा वेंचणूक 2024च्या 5व्या टप्प्या खातीर आयज 6 राज्यांनी आनी 2 केंद्रीय प्रदेशांनी पातळिल्ल्या 49 लोकसभा मतदारसंघांनी मतदान सुरू आसा. ह्या टप्प्यात उत्तर प्रदेशात 14, महाराष्ट्रात 13, अस्तंत बंगालात 7, ओडिसा आनी बिहारात दर एकी 5, झारखंडात 3 आनी जम्मू काश्मीर आनी लडाखात दर 1 मतदान वेंचून येवपाचो आसा. ओडिसा विधानसभेच्या 35 विधानसभा मतदारसंघाचेरूय आयज मतदान जातले. वेवस्थीत आनी पारदर्शक मतदान करपा खातीर 94,732 मतदान केंद्राचेर 9,47,000 मतदान अधिकारी नेमल्यात. मतदान केंद्राचेर सगळी वेवस्था वेंचणूक आयोगान केला. जाणटे आनी अपंगत्व आशिल्ल्या दर एका मतदाराक सहजतायेन मतदान करपाक मेळचे ह्या खातीर मतदान केंद्राचेर फावो ती बसपाची वेवस्था, पिवपाचें उदक, रॅम्प, शौचालय, व्हीलचेअर अश्यो मुळाव्यो सुविधा उपलब्ध केल्यात. संबंधीत मुखेल वेंचणूक अधिकारी, जिल्हो वेंचणूक अधिकारी आनी राज्य एजन्सीक कांय वाठारांनी उश्ण हवामान वेवस्थापन करपा खातीर फावो ते उपाय करपाची सुचोवणी दिल्या. ओडिशात आयज सकाळी 7 वरांचेर 5 लोकसभा मतदारसंघांनी आनी 35 विधानसभा मतदारसंघांनी मतदान सुरू जालें. मतदारांक मतदान करपा खातीर व्हडा उमेदीन मतदान केंद्राचेर लांब रांकेन दिसतात. सार्वत्रीक वेंचणुकेच्या 5व्या टप्प्यात कंधमाल, सुंदरगड, बारगड, बालांगीर आनी आस्का अशा 5 लोकसभा मतदारसंघांनी मतदान सुरू आसा. लोकसभेच्या 5 जाग्यां खातीर वट्ट 40 उमेदवार आनी विधानसभेच्या 35 जाग्यां खातीर 265 उमेदवार मळार आसात. तातूंत भाजपा आनी काँग्रेसीचे चड फुडारी आसात. ह्या सगळ्या मतदारसंघांतल्या 9,162 मतदान केंद्राचेर सुमार 79,70,000 मतदार मतदान करतले. वट्ट मतदान केंद्रांतले 20% केंद्र संवेदनशील वा गंभीर मतदान केंद्रां आसून तातूंत ओडिशाच्या कांय डावपेचवादी अतिरेकी जिल्ल्यांतले आसात. केंद्रीय सशस्त्र पुलीस दळांचो 102 कंपन्यो 5 लोकसभा मतदारसंघां खातीर तैनात करतले. मुख्यमंत्री म्हणून विक्रमी 6व्या कार्यकाळाची मागणी करपी ओडिसाचे मुख्यमंत्री आनी बीजेडी सुप्रीमो नवीन पटनायक हांचे राजकीय नशीब आयज वेंचणुकेंत थारतले. 77 वर्सां पिरायेचो नवीन पटनायक गंजाम जिल्ल्यांतल्या हिंजिली आनी बालांगीर जिल्ल्यांतल्या काटबंजी ह्या 2 विधानसभा मतदारसंघांतल्यान लढो दितात. आज मळार आयिल्ले हे नामनेच्या उमेदवारांक आदले केंद्रीय मंत्री आनी भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी जुआल रोआ आनी दिलीप राय, भारतीय हॉकीचो आदलो कर्णधार दिलीप तिर्की हांचे भायर जायते राज्यमंत्री, खासदार आनी आमदार हांचो आस्पाव आसा. भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 4 दिसां खातीर वायव्य, उदेंत आनी मध्य भारतात मैदानी भागात खर उश्णतायेच्या ल्हारांचो रेड अलर्ट जारी केला. दिल्ली, हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, उत्तर प्रदेश आनी बिहार हांचेर खर उश्णतायेच्या ल्हारांची खूब शक्यताय आसा अशें भारतीय हवामान खात्यान सांगलां. मालदीव आनी कोमोरीन वाठारांतल्या कांय वाठारांनी बंगालाचे दक्षिण खाडी, निकोबार जुंवे आनी दक्षिण अंदमान महासागरात नेतृत्व मान्सून पावला अशें हवामान खात्यान कळीत केलां. ब्रेस्तारा मेरेन दक्षिण द्वीपकल्प भारताचेर व्हड प्रमाणांत पावस पडपाची शक्यताय आसा. केरळांत व्हड प्रमाणांत पावस पडत आसा. पटनामिट्टा, अलापुझा, कोट्टायम आनी इदुक्की जिल्ल्यांतल्या आयज रेड अलर्ट जारी केला. तिरुवनंतपुरम, कोल्लम, एर्नाकुलम जिल्ल्यांनी व्हड पावस पडत आसा. त्या खातीर ऑरेंज अलर्ट जारी केला. हे राज्यांनी येलो अलर्ट जारी केला. ह्या म्हयन्याचे 23 मेरेन राज्यांत व्हड प्रमाणांत पावस पडपाची शक्यता आसा. नियंत्रण कक्ष उक्ते आसात. व्हड धरणांचे शटर उबारपाक लागल्यात. राज्यांतल्या दोंगराळ वाठारांनी हाय अलर्ट जारी केला. द्वीपकल्पाच्या सगळ्या जुंव्यांचेरूय व्हड पावस आनी खर वारें येवपाक लागला. केरळ आनी
दर्यादेगेर नुस्तें पागप्यांक दर्यांत न वचपाची शिटकावणी दिल्या. मजगतीं पावसाळो मालदीव, बंगालाच्या दक्षिण खाडी आनी अंदमान दर्यांत पावला अशी माहिती हवामान खात्यान दिला. 31 मे मेरेन केरळ पावसाचो अदमास आसतलें अशें सांगलां. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. सकाळची बरोबर 8:51 जातात. आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आमी उलयता. आयकून आतां आयकुया रामचरित्र मानस गान ही वळेरी.